प्रधानमंत्री मोदीन भरलो वाराणसीच्यान तिसरे फावट उमेदवारी अर्ज. एनडीएच्या फुडाऱ्यांचो वांगड कार्यकर्ते लोकांची उफाट गर्दी आनी उत्साह. 10 लाख मार्जिनाचे टार्गेट. मान्सून बेगीन 19 मे मेरेन अंदमानात जून ते सप्टेंबर मेरेन पावस सामान्या परस 106% चड पडपाचो अदमास. 17 मे मेरेन येलो अलर्ट. कोकणात कालोराचे ल्हार. गोंयांत कायदो सुवेवस्थेचो मोठो प्रश्न. रस्त्यार हडकिल्यार खून. परप्रांतीयांचो धुमाकूळ. दोंगरे दूषित उदका पुरवणेक लागून आरजीपीचो आमदार विरेशाची पीडब्ल्यूडी भलायकी अधिकारी पंचायती कडेन एकठांय बसका. पोन्नी पायपलायन बदलपाचो प्रस्ताव. दिवचले फॅक्टरीत एकार एक ब्लास्ट प्रकरणात गोवा स्टील्साच्या मॅनेजमेंटाचेर केस. कामगारांचो जीव धोक्यात घालो म्हूण मॅनेजमेंटाचेर एफआयआर. फर्नेसात जाल्ले ब्लास्ट. आज सांजे 5:30 वरांचेर धावेचे परीक्षेचो निकाल. निकाल गोवा बोर्डाचे अधिकृत वेबसायटीचेर 5:30 वरांचेर ऑनलायन. 19,557 भुरग्यांचो फुडार. 2003 सावन पणजे मार्केटांतल्या शॉपवाल्यांनी ट्रेड टॅक्स दिवना. 50 कोटींची येणावळ आडकल्या. ट्रेड टॅक्स देंवोवपाची तयारी. 50% पणजेकार घरपट्टीच भरिनात. बांबोळे एका नकेत्री हॉटेला लागसरच्या झोपडपट्टेक उजो. बस्तीत 2 सिलिंडरांचो स्फोट. 10 खोपी लासून काबार. कळंगूट पोलिसांनी कांदोळे फ्लॅटात चोरी करतल्या चोराक बंगालात केलो अटक. चोर वावराडी म्हूण आशिल्लो कामाक. 25 लाखांचे चोरयेचे भांगर जप्त. पर्वरे पोलिसांनी फेक कॉल सेंटर हाडले उक्ताडार. 3 जाणांक अटक. फुडली चौकशी सुरू. वेंगुर्ला खाडीत 16 वर्साचो गोंयचो भुरगो बुडलो. मामागेर गेल्ले कडेन 2 भाव गेल्ले. न्हांवक एकलो बुडलो, दुसरो साल्वार. सडये एका घराचेर पडले झाड. सुमार 1 लाख रुपयाचे नुकसान. वेळ बरो म्हूण कोणाक दुखापत ना. मुंबय घाटकोपर होर्डिंगाच्या मालकाआड कितल्योश्योच केशी. मनीस हिस्ट्री शिटर, रेप, विनयभंग धरून हेर 20 वयर कायदो मोडपाच्यो केशी रजिस्टर्ड. एअर इंडिया एक्सप्रेसाच्या संपाक लागून घरकान्न ओमानात आशिल्ल्या दुयेंत घोवाक मेळूंक शकली ना. बायल भुरग्याची निमाणी गाठ भेट नासतनाच घोवान जीव सोडलो. दिल्ली स्कुलांनी बॉम्बस्फोटाच्या धमक्या उपरांत आता दिल्ली हॉस्पिटल आनी तिहार जेलीत बॉम्बस्फोटाची धमकी. इमेला वरवीं धाडली शिटकावणी. 200 फ्लायटी 110 दीस लाखांच्या भांगरांची चोरी. दिल्ली पोलिसांनी 40 वर्साच्या राजेश कपूराक केली अटक. चोरून पैशे घालतालो ऑनलायन ऑफलायन गॅम्बलिंगात. दिल्ली हाऊसिंग सोसायटीचे लिफ्टीत सुण्याक मारतना व्हिडिओ व्हायरल. सुण्याक भोंवडावपी कामगाराक उडयलो कामावेल्यान काडून. कोविडाचो नवो वेरिएंट फ्लड भारतात मेळ्ळा म्हूण रिपोर्ट. महाराष्ट्रात 100 वयर केशी, चडश्यो पुण्यात. पाकिस्तान आर्थिक दिवाळखोरीच्या हुमऱ्यार. सगळ्या सरकारी कंपन्यांचे करता खासगीकरण. आर्थिक संकटाच्या फाटभुंयेर सरकाराचो निर्णय. एकवटीत राष्ट्रसंघाच्या शांतिकाय मोहिमेत वावुरपी आदल्या भारतीय आर्मी अधिकाऱ्याक गाझात मरण. इस्रायल हमास झुजांतलो पयलो आंतरराष्ट्रीय बळी म्हूण रिपोर्ट.